मंगळारा दवरली दिकरपाली स्क्रॅपयार्डांत व्हड उजो लागिल्ल्यान वाठारांत भिरांत निर्माण जाली। मडगांवांतल्यान उजो पालोवपी दळान घडणुकेच्या थळार धांव घेवन उजो नियंत्रणांत हाडपाक यश मेळयलें। कसलीच जिवीतहानी जाल्ल्याची माहिती मेळूंक ना, पूण व्हड लुकसाण जाल्ल्याची माहिती मेळ्ळा। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। तुम्ही पळयतात गोंयांत खुबशीं स्क्रॅपयार्डां आसात, ती खूब आसात आनी ही स्क्रॅपयार्डां आतां वाडत चल्ले कडेन आसात आनी हेजेर कोणाचें मॉनिटरींग म्हण तेन्ना प्रत्येक जण येता आनी स्क्रॅपयार्ड घालता आनी ह्या स्क्रॅपाक मेळत तें घेता ते कितें ब्लास्ट जावपाची वस्तू पळयनात या आनी कितें जावपाचें पळयनात या एसीड आसा म्हण पळयनात, हे कसलीय जी ड्रमा आनी कितें आसा ते घेतात आनी अशें करून मागीर इन्सिडेंट जाता। आनी असो करून इन्सिडेंट जो आसा हो दवरले दिगरपाली हांगा स्क्रॅपयार्डाक उजो लागून जाले कडेन आसा आनी हो उजो लागून ज्यो सेकेंड हँड गाडी आसलेल्यो हांकांय लागले कडेन आसा। भितरली सामानाचे जे आसा हे सगळे पिड्ड्यार जाले कडेन आसा। लेटीन कॉल येयल्लें कितें हिंगा दिकारपाले स्क्रॅप यार्डाक उज लागला म्हणून। हे किशोर लाल नायक म्हणून केशव म्हणून तांचे हिंगा बिझनेस स्क्रॅप यार्डाचे बिझनेस चलता। तेंचे बॉटल हे प्लास्टीक बॉटल प्रेसिंग मशीन आहा तेंय जळोन गेला आनी हे सगळे स्क्रॅप कॅरिगेटेड चीज बॉटल्स आनी हेज बॉटल इद्रा बॉटलो आनी दुसरे आनी 2-3 रिक्षा आहले हिंगा टाटा एस तोय काडल्या तेणी सालवार हे केल्ले आनी त्या वदान गाडी पार्किंगाक दवरल्ली आहा। ताका मातशें हीट लागला तो ओल्ड व्हेकल फाटल्यानूच पार्क केल्ले आहा। एरिया तो म्हणटा हिंगा कोण नाशिल्लो, तो कोण नाशिल्लो तांकां कोणें सांगला आनी आमकां तेणी कॉल दिला। सारकें मरे ओके हे त्या वदान तें प्रेसिंग मशीन आहा तें ऑयल आसता तितून तें ऑयल आनी फूल मशीन व्हडलें तुमकां आतां फोटो काडून तुमकां दिश्टी पडटलें। सो थिंगा आसा सगळ्या थिंगा उच जाला ते जावन सगळें येयला। हे सगळें कॅरिकेटेड चीज पॉलियुरिथीन फोम सगळें मारलेलें आहा। हे बाकी दवरूंक जायना एक्चुअली आनी ताका एनओसी ना कांयच ना तरी आसूं ते बिझनेस हे करता। हेका एनओसी दिना स्क्रॅप यार्डाक तरी आसता तेंचे चलना तरी आसतना तेणी सारकें सिस्टमॅटीक तें करूंक जाय। सिस्टमॅटीक म्हणटकीर हे भाशेन मारूंक जायना आनी कंट्रोल आसूंक जाय। कितें जालें जाल्यार उजो स्प्रेड जावपाक जायना। तुमचे सगळे स्प्रेड मारला आतां बहुत जालें हे वदां सालवार जाल्लें आहा तशी गाडयो आहाय पार्किंग आहाय त्या वदां घरां आहाय फाटल्यान सगळे उच पडपाचो एका तशी स्प्रेड जावपाक एका उच पडपाचो त्या वदां फाटल्यान बिल्डींग। सो तुमकां टोटल कितले गाडयो लागल्यो? आज टोटल आमची 3 गाडयो 2 मडगांवसान एक सावड्डेसान हाडले आनी आमी गाडी मागल्या रेंज पर्सन आनी गाडी मागली होंडा आनी मुकळ्ळे म्हळ्यार तो आमकां स्टॉप केल्ले। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकर आनी अरुण नायक।